काल लयराई जत्रेच्या निमित्त जत्रेक तेजी भगदड जाली आणि लोक इंजर्ड जाले. कांय जाणांचो त्या गर्देन एकमेकांचे करून मृत्यू जालो. हांव आज मुद्दम की आमचे सकाळी मुख्यमंत्री स्वता मेडिकलान गेले, आचूर हॉस्पिटलान आयले, साखळी बिचोली तांचे बरोबर आमचे आमदारूय आशिल्ले. पण एक अशी दुख्खद अशी घटना, कारण हाचे पयलीं अशें केन्नाच जावना. पूण एक बरें आसा की हांगा हेल्थान ज्या तरेन बऱ्या तरेन प्रिकॉशन सगळ्यांची ट्रिटमेंट घेवपाचें काम केलें. म्हणजे हांगा हेल्थ सेक्रेटरी आशिल्ले आनी हांगाय कांय पेशंट आसात आचूर हॉस्पिटलान आनी कांय पेशंट गोवा मेडिकलान. हांव गोवा मेडिकलानूय ताका पळोवपाक वता. दुख्खद ह्या हातूंतल्यान जे 3 कुडये जेंचे मरण पावले ते 3 जाण आमचे थिवीचे. त्यामुळे एकूण गोंयभर, कारण आज मुख्यमंत्र्यान दुखवटो जाहीर केला आनी अशी घटना परत घडूंक जायना. कारण कशें आसा की मानवी चुकीक लागून एकदां कांय गोश्टी घडटात. त्यामुळे आमी हेचे पयलीं आयकताले पेपराचेर की ह्या स्टेटीन अशें जालें तशें जालें. पूण पयले वेळाचेर गोंयान ही घटना अत्यंत दुर्दैवी अशी घटना घडलेली आसा. आमी सगळ्यांनी देवा कडेन मागूंक जाय की जे पेशंट हॉस्पिटलान आसा ते बेगीन बरे जावचे आनी जे मरण पावल्ले आसा तेंच्या फॅमिलीक हें दुख्ख सहन करपाक देवान साथ दिली. इतलेंच. थँक्यू. कितें दिसता तुमकां, कित्याक लागून अशी घटना घडली आसा? कमीपणा आतां कितें म्हणटा सांगू, घडली घटना न्ही, त्यामुळे हाच्या फुडें अशें जावं जायना. पूण सगळ्यांनी प्रिकॉशन घेवप, कारण गोंयान अशा पद्दतीन हाच्या पयलीं केन्नाच घटना घडना. अशी घडची न्हय अशें आमी देवा कडेन